म्हणजे हो येदो व्हडलो राज्याचो फोटो ऑलरेडी रेडी आहा, तुमकां खबर आहा। आनी हेकाच लागून कॉन्ट्रॅक्टर पळय आहा ते परत परत पयशे मेळोंक जाय आनी मिनिस्टराची भर जावंक जाय म्हणून हे सगळी नाटकां न्हू। काय सोडले कितें जालें, परतून भरतले, परतून 16,000 मेळटले, तुका खबर ना। हे रस्ते खड्डे पुरोवपाक 16,000 मेळटा खंय आनी तेका लागून हांव आतां हो खड्डो बुजोवपाक येयला। खबर ना सरकारान खड्डे पुरोवपाक एका खड्ड्याक 16,000 दिता म्हटला, म्हणून हांवें सगळें काम सोडला आनी हे रस्ते खड्डे भरता। पळय हे खड्डे भरता हांव, एका एका खड्ड्या फाटल्यान 16,000 मेळटा। भायर सोडले कितें जालें, परतून भरतले, परतून 16,000 मेळटले, तुका खबर ना। एक खड्डो पालोवपाक 16,000 मेळटा खंय। मागीर तूं म्हाका सांग एक खड्डो पालोवपाक म्हणून हांवें ते सिस्टमॅटीक चमच्यानूच सगळें घालता, रेंव तितलीच घालता, घडी घडी जाल्यार जाय ती मारता हांव, पण सगळे बाकीचे शिमीट बिमीट आहा पळय ते मेजून घालचे। 16,000 घालूंक जाय, मागीर ते मिनिस्टरांक सगळे दिवंक जाय आनी आतां पळय हो खड्डो हांव पुजयता। प्रत्येक खड्डो आतां हो 2 दिसांनी परत फुटलो जाल्यार सुद्दां म्हाका पडना, कित्याक चीफ मिनिस्टरान म्हटला, मिनिस्टर म्हणटा एका खड्डे फाटल्यान 16,000 म्हणून चिंतलां हांवें प्रत्येक गोंयान कितले खड्डे आहा हांव सगळे अशे सिस्टमॅटीक अशे हाडून हाडून भरतले आनी तितले पयशे ओडटले। म्हजे 10 खड्डे जाले पुरो, सकाळच्यान हांवें 10 खड्डे पुरयला। आतां हांव ते बिल घेतले आनी वयतले तेजे कडेन। खबर ना हांवें 10 खड्ड्याचे बिल घेतले, चड काय न्हू, पुरयले एक 10 खंय 1.5 लाख 1,60,000 10 हेचे बिल घेतले आनी मिनिस्टराच्या घरान गेले। मिनिस्टर बिल हाडला ते खोटे वरांती म्हणून पाहलो, ते मॅडम बसल्या, अरे बापरे थंय भितूर सर जाल्यार मॅडमीन म्हाका पळयना फुडें तुजो मोबायल भायर दवर म्हटले। हांवें दवरलो मोबायल भायर आनी हांव भितूर गेले। भितूर वच जाल्यार तिणी कितें सांगलें, कितले बिल हाडला, कितल्या खड्ड्याचे, हेचे 1,60,000 जाता। 1,60,000 तुका कशें दिवपाचे 1,60,000? प्रत्येक खड्ड्या फाटल्यान 15,000 म्हाजे, 1,000 तुझे। म्हाका परत 40,000 टेन्शन। इतले खड्डे हांवें उमेदीन भरल्या 16,000चे आनी आतां हांव आयकता की एक खड्डो 15,000 तिका दिवपाचे आनी 1,000 खंय म्हाका। मागीर कितें केला खबर आहा, प्रत्येक 10 खड्ड्याचे म्हाका 10,000 काडले आनी म्हाज्या हातीन दिल्या, हे तुज्या खड्ड्याचे पयशे। वा म्हणजे हो येदो व्हडलो राज्याचो फोटो ऑलरेडी रेडी आहा, तुमकां खबर आहा। आनी हेकाच लागून कॉन्ट्रॅक्टर पळय आहा ते परत परत पयशे मेळोंक जाय आनी मिनिस्टराची भर जावंक जाय म्हणून हे सगळी नाटकां न्हू। असेंब्लीन तुमकां खबर ना एका खड्ड्या फाटल्यान 16,000 आनी ह्या 16,000क लागून कितलेशे लोक अशे म्हाज्या भशेन खड्डे पुरोवपाक लागल्या आनी बिल दीत जाल्यार अर्धे पयशे तेंकां 1,000 आमकां। हे कितें रे बाबा, हो कायदो थंय तेणें असेंब्लीन तशें म्हणूंक ना। मॅडम घेतली 15,000 एका खड्ड्या फाटल्यान म्हणून, तेणें सांगलें एक खड्डो पालोवपाक आनी म्हणूनच तुमकां खबर आहा खड्ड्याची दशा कितें। गोंयभर खड्डे पे खड्डा और सब अंडा, अंक आयना, सगळे अंडा जावन पडला। सरकाराची ही चालाकी पळय आसा, हे खड्डे बुजोवन 16,000 दिवपाची ही अशा रितीनी हे चल्लेले आसा। देव बरें करूं, पयशे मेळोंक ना म्हाका 16,000।